नमस्कार हांव कार्बिना बार्बोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक कियोका दिता। काराजाल मडकय रावपी एक लायन हेल्पर सिद्धेश नायक सोमारा दीस सकाळीं सपना टावनांत मुखेल ट्रान्सफॉर्मराचें काम करतना ट्रान्सफॉर्मराच्या प्लॅटफॉर्माचेर ताण शॉर्टून भायर पडलो। ताका रोखडोच फोंडेच्या सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत व्हेलो, पूण ताची परिस्थिती चडूच गंभीर आसली देखून ताचो इलाज करूंक ताका उपरांत गोवा मेडिकल कॉलेजींत व्हेलो। वयल्या पयसोन न्हिदोन मारले मरी जंपर ऑलरेडी पोंद आनी कांय हांगा शेकना न्हू कितें जालें आनी कितें जालें पूण हांव ऑलरेडी काम करता न्हू थंय हांव कितें सांगूं शकता जॉयंट काट मारले तिनी काट मारले ते वयर मागीर वायर आमगे तो वयर टॉपार मारपा न्ही ते 3 ते 5 जाले एक उरली न्ही एक उरली त्यात कितें कांय सांगूं शकना न्हू हांव फूल लायट पोंद न्हू कांय शकना न्हू। सुमार हो इन्सिडंट हांगसर घडलो। आज आमचो हांगसर फोंडा 2 जो फिडर आसा ताजेर आमी आतां ओवरहेड लायनी वयल्यान आमी अंडरग्रावंड केबलाचेर एक ट्रान्सफॉर्मर चालू करताले। सो त्या संदर्भान आमी आतां शटडावन घेवन हांगसर आयिल्ले सगळे जी काळजी घेवपाक जाय आशिल्ली ती आमी घेतलेली। तरी आसतना एक लिकेज आयली ताका, सो ती आतां एक्झॅक्ट कितें कॉज तें आमी पळयता। एक्झॅक्ट रिजन हांव एट दीस स्टेज हांव तुमकां सद्या सांगूंक शकना, कारण तो एक्झॅक्ट कितें आसा तो हांव चॅक करता आनी तुमकां सांगता, कित्याक बेश्टोच कितेंय सांगून तें मागीर अर्थाचें अनर्थ जावपाक जायना न्ही। सो एक्झॅक्ट लायनमॅनूय वयर चडिल्ले, दोन टोटल 3 स्टाफ वयर आशिल्ले। लिकेज म्हणल्यार तेच आतां हें क्लियर हें पळयले उपरांत एक्झॅक्ट कितें आसा तें रिजन कळटलें ना। प्रिकॉशन्स म्हणल्यार प्रिकॉशन्स घेता पळय, आतां अर्थींग रोड हें तें सगळें लावन तें चडटा कळ्ळें न्ही। तरी आसतना सपोज आतां लिकेज मारली उपरांत मात तरी लागता ताका। हँड ग्लोव्स ताणें एक्चुली तो जेन्ना काम करतालो पळय न्ही, हांव दुसरे कडेन दुसरे सायटीक आशिल्लो, सो एक्झॅक्ट कितें आसा तें हांव तुमकां जाय जाल्यार तशें कांय हें ना। मायनर इंजुरीज आसता ताका ते रिकवर जातले। डिपार्टमेंट सायडीच्यान ताका आमी फूल कॉपरेट करतले। आयडीन व्हेल्लो, आयडींतल्यान ताका आतां जीएमसीन शिफ्ट केल्लो आसा, तसो बरो आसा कांय प्रॉब्लम। सकाळीं आज हांगा शटडावन घेतल्या सकाळच्या 8 ते 3 पर्यंत। म्हणल्यार हांगा ट्रान्सफॉर्मराचेर काम चालू आशिल्लें पळय तेन्ना एक लायनमॅन वयरसून पडलो सिद्धेश नायक म्हणून, आनी ताका इमिजिएटली आयडीन व्हेलो आनी आयडीनसून ताका आतां क्रिटिकल आसल्या कारणान ताका जेएमसीन ट्रान्सफर केलो। हें तांच्यांनी चॅक करपाक जाय, प्रिव्हेंटीव मेजर्स घेवपाक जाय। जे इंजिनियर्स आसा पळय तांकां सारकें ट्रेनींग दिवपाक जाय, कित्याक वचत थंय आमी आयकता हांगार पडलो थंय पडलो थंय पडलो, कित्याक पडटा रूट कॉज आमी पळयना, कळ्ळें तुका। आमी येता तांचे कडेन हांगार अशी टीम आसा म्हणल्यार तांकां गायड करपी कोण असो ना, तरी पावर आशिल्लो ताका, कळ्ळें। तांकांय खबर ना सारकें सांगपाक। आतां येता हांगार म्हणजे ताजे कडल्यान आमकां एक्झॅक्ट कितें जालां तें कळटलें। तेन्ना मात हांव पावूं ना, ताका शिफ्ट करतकूच हांव हांगा पावला। हो लायनमॅन हो हेल्पर पडला, तो लायनमॅनूय आशिल्लो न्ही, तो क्रूज म्हणटा पळय तो लायनमॅन आशिल्लो, ताका लागून तो वाचलो। ताणें ताका पळयलो न्ही उजो पेट्टा तो आनी ताका धुकळून उडयलो आनी आपुणूय दोगूय वयर आशिल्ले। स्मार्ट सिटीचो वावर वेळार सोंपूंक ना ते जालेंच। त्या भायर पणजे काकुलो मॉलाच्या समोर अधिकाऱ्यांनी रस्तो कोंडून दवरला आनी ताका लागून सगळोच गोंधळ आनी गडबड तयार जाला। अधिकाऱ्यांनी रस्त्याचेर व्हडले व्हडले फोंड कोंडून दवरल्यात, ताच्या भायर गटारां, फुटपाथी आनी पायपलायनी पर्यान कोंडून दवरल्यात। On Monday, the smart city officials were seen digging the roads opposite the Kakulo Mall, Panjim, as a part of the smart city project. With no proper plan, the unprofessionalism of the smart city authorities is reflected through the pits created by them. The gutters, footpaths and the pipeline were dug. This affected the sewerage pipeline, as the raw sewage water was flowing backwards, creating a mess. This also highlights the negligence and the laid-back attitude of the smart city officials, as they were unable to complete the work on time when the deadline was set on 31st May. लोकसभेच्या इलेक्शनाची मतां मेजूंक 24 वरां पर्यंत उरकतात अशे परिस्थितीन मतां मेजपाची आसात त्या मडगांव श्री दामोदर कॉलेज ऑफ कॉमर्स अँड इकॉनॉमिक्साच्या वाठारान गोंयचे पुलिशेन सुरक्षा उबी करूंक पावलां उबारल्यात। जुनाचे 34 लोकसभेच्या मतांचे मेजप जातले। The preparation for the upcoming counting of votes for the Lok Sabha elections is in full swing, as security troops have already been deployed at Margao. The counting for votes will take place at Sri Damodar College of Commerce and Economics. Officials were seen preparing a strict vigil to ensure that no problems arrive during counting of votes. एक्झिट पोल्स सोतेर असलेल्या पक्षाक फेवर करूंक तयार केल्यात म्हूण विरोधी पक्षांचे मत आसा। हातून कितें सत आसा हो प्रश्न हेराल्ड टीव्हीन साबार नागरिकांक विचारलो। तांणी उक्तायलेली मतां तुमचे मुखार मांडटा।
question being posed is whether it is justified by the opposition to say that the exit polls are manipulated and therefore should not be considered and totally rejected. Yes, they are absolutely right. In fact, I am on record publicly to say 3 days ago that this will be the exit polls as it has come and that people should not panic. And in fact, they will try to give this message to the officers to say that we are coming back to power, so just wherever you can help us, help us. But this apprehension has been put to rest by the ECI, saying that no such officer will get involved in any sort of manipulation. Let us take their word and stand by it. Now the question comes is, I will ask one question. These media that has produced these exit polls, I would like to ask one question. Have they any time spoken positive about the India bloc? Never. Have they brought out the criminal antecedents of various candidates, raised it up, made a UN crime, exposed to the people of candidates who were contesting under the NDA banner? Never. A small thing of the opposition was being blasted out of proportion. This is one part. So always this media has been against the India bloc. Number two, on the very day at 6 o'clock when the exit poll was released, on that very day there were 57 constituencies being voting on that very day till 5:30, and there were still lines where people were giving tokens, and they were still to be. Those 57 constituencies, how did you come to an assessment? If they had any sincerity, they should have said, these polls are minus the 57 constituencies that are going to vote today. Number three, it has been shown during the exit polls how some exit polls have shown the parties contesting 9 seats and they are winning 13 seats and so forth. So such bogus things have been exposed. However, as I have said earlier and I continue to say, keep these exit polls aside. It is not even worth throwing them in the waste paper basket. Let us all be alert on the counting day, that is tomorrow, the 4th, and let us see the real results. To EVM, we have been always against this EVM because of too many loopholes. We are not saying people are doing manipulation, but we are saying there is always a chance of doing manipulation. And as a political party, they both matat EVM. It's a shame on them. When we used to come on the road, they has never been talking about these EVM issues. And today they are saying that the tweaking of the exit poll, is it right or not? But today it's too late. But yes, exit polls being tweaked, it can influence the outcome, because yet we are saying that EVMs can be manipulated even at the 11th hour, and this can affect the democratic proper process. EVM, we don't know whom we have voted. Although electronically and digitally we can see it, but what is the guarantee that the vote is going in the ballot paper is the same as what is coming on the control unit? That is why we have been demanding that after voting, the ballot slip should be given physically to the voter, and the voter should have put that ballot slip into the ballot boxes. That would have cut down a lot of doubts. So today, blaming the EVM after the exit poll, I don't find there's any ground now. Now it's too late. म्हापच्या मामलादाराच्या ऑफिसात आसलेली 4 दुकानां आयतारा दीस रातच्या उशीर वेळार चोरांनी चोरली. चोरांनी दुकानांतले सगळे दुडू चोरून व्हेले, पूण दुकानांतले लॅपटॉप, कॉम्प्युटराक आनी प्रिंटरांक जोरी हात लावंक ना, तरी आसतना दुकानांतल्यो वस्तू अशा तश्योय उडून गेले. लागू जावपी अधिकाऱ्यांनी गुन्यांवकारा आड जाता तितले बेगीन उपाय घेवंक सांगून सुरक्षा वाडोवंक मागला.
तेन्ना तेजें शॉप म्हाका ओपन दिसलें संतोषाचें पूण हांवें ताका अडकुपाक गेलो पण कोणूच ना भितर मागीर म्हाजें पयलें म्हाजेय कटरान कट केलें गॅसाचें शॉप मागीर हें शॉप पयलें हें ओपन आसलें हें ओपन आहा म्हणून ओपन पयलें भितर कांयच ना आनी मागीर हांव तें शॉप पळोवंक गेलो पेमन्नाचें तेजें शॉप ओपन आहा पूण भितर हें आहा तेजें लॅपटॉप बीन सगळें आसा भायरसूनच पयलें हांवें तुमकां कितें अंदाज कोणाचो आतां इतले लॅपटॉप बीन करूंक ना बाकीचे म्हणजे तांकां ते पयशेच जाय अशें म्हाका हें दिसलें तांकां ते वस्तूंचे पडलेले ना पयशेच जाय पयशेच जाय कितें सस्पेक्टेड कितें तुमकां डावट आहा कोणाचेर कित्याक कसं हें घडलां ते सद्या म्हापसा मार्केटा कडेन आहा पूण रातचे हांगा कितें ते पेट्रोलिंग जावंक जाय न्हू ते जायना पेट्रोलिंग दिसता जायना ना जायना दिसता म्हणून ह्यो चोरी वांगडाच 4 शॉपां फोडप म्हणजे बरोबर न्हू आनी वयल्यान ही गव्हर्मेंट प्लेस कलेक्टराची प्लेस ही आनी तितून चोरी जावप म्हणजे एक दुख्ख कहें दिसता रातच्या टायम हांगासर कोण पुलीस नासता ट्रेजरीन आसता पुलीस ही गेट सुद्दां ओपन आसता रातची म्हणजे भितर कोणूय रातचो येवं शकता कोणूय येवंक शकता अशें जालें ना हे 4 गाड्यो फोडप म्हणजे कोणूय येवंक शकता कितेंय करूंक शकता आमची शॉपां फोडल्या म्हणून तेन्ना आमी बेगा येता म्हणून सांगलें आमी लॉक करून गेल्ली सॅटर्डे बंद आमची केन्ना चोरी जाली ही काय खबर ना आमकां आतां राती आसतली कित्याक तेंच्यानी आमकां सकाळीं फोन केला आनी सांगलें आमची शॉपां फोडल्या म्हणून कितली फोडल्या 4 फोडल्या आतां 4 शॉपां वांगडाच फोडल्या वांगडाच फोडल्या आसता न्हू कटरान सगळीं कातरून फोडल्या न्हू तुम्ही जेन्ना शॉपार पावली तेन्ना कितें दृश्य दिसलें हांगर कितें पयलें सकाळी फुडें पळय जाल्यार आमची शॉप उगडी आसा आनी लॉक बी काडून तेंच्यांनी उडयला आनी आमचे पयशांचे डबो बी तेंच्यांनी उगडून थंय दवरला तशें कंप्युटर बी तशें चोरूंक ना आमचे पूण पयशे येले तेंच्यांनी पयशे येले हय हय ओके आमी एका स्टॅम्प पेपर बी हाडपाक आमी पयशे दवरले न्हू ते येले तेंच्यांनी ऑलमोस्ट कितले पयशे चोरी गेले आसतले चड आसना आनी ते चिल्लर मोड आसलेले न्हू ते आमी मेजून दवरूंक ना न्हू आनी ते देवाचे पयशे पळय लक्ष्मी पुजेन आसता पळय ते बी आसतले भरपूर आसतले ते पयशे सगळे हय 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 ओके हे काल राती हे जालें अंदाज हय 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 म्हणजे तुमी सकाळी येयले तेन्ना पयलें कितें लॉक फोडला डायरेक्ट हय लॉक कटरान कातरला लॉक काडून सायडीक दवरला 4 दुकानांची लोकां कटरान हय काडल्या हय हय तुमकां कितें कोणाचो डावट बीन असो डावट म्हणून आतां कशें घडलें चोर पावता न्हू हांगा आतां तेंच्यांनी पळोवपाचें कितें पुलीस कंप्लेन केला तुम्ही कंप्लेन केली तुमी ना अजून करूंक ना अजून करू दोका दिवपाची एके घडणी कोंगोटी कुडीच्या धंद्याचो कारभार चलोवप्यांनी गुजराताच्या एका भोंवडेकाराक धरून ताका 50 आनी 2000 रुपयांक लुटलो आनी गुन्यांवकारांनी आपणाक जबरदस्तीन एका बार्रार व्हेलो आनी क्लबान भितर सरून दुडू फारीक करूंक लायले आनी आपणे आडूक लाग नासलेल्या ड्रिंका खातीरूय फारीक करूंक सांगले म्हूण त्या भोंवडेकारान सांगले मैं आया था 7 दिन के लिए लेकिन मेरे साथ ऐसा हुआ फ्रॉड तो हम बस अब 3 ही दिन में निकल रहे हैं क्या हुआ था इधर 2 दलाल मिले हाँ। हम ऐसे रोड पे घूमते जा रहे थे हमारे पीछे पीछे ही आए बोल रहे आप कुछ भी करो ऐसे करके हमको दिखाने ले गए उधर दिखाने के बाद ऐसे बोलते हैं कि तुम 8000 में ये लड़की ले लो मैंने ना बोला तो हमको ऐसे धंधे में नहीं पड़ना बोले नहीं एक बार ले लो हमको उनके साथ एक्टिवा से स्कूटर से ले गए वो कैफ़े में और बाहर में ले जाके ऐसा बोला कि उधर खाली डांस है ठीक है और उसने पहले बोला कि 8000 रुपये देने पड़ेंगे गूगल पे 8000 कैश करवाए बाद में कुछ बोला नहीं ऑनली 8000 ही बोला था उसने और बाद में 20,000 रुपये डिपॉजिट करवा दिया बाहर ही हाँ बाहर ही काउंटर पे ही बाहर कर दिए बाद में 3 टोकन दी मुझे छोटा बियर ग्लास की बाद में ऐसा बोलता है अंदर एंट्री करिए अंदर एंट्री करने के बाद थोड़ी देर हुआ तो मैंने 3 बियर छोटा ग्लास पिया बाद में एक लड़की आई और लड़की आने के बाद वो जितना भी दारू पिया 16-20 हज़ार का दारू पी लिया उसने तो सभी पेमेंट मेरे से करवाया और बाद में बोलते इधर से निकल जाओ उन्होंने ही बोला आपको हाँ जाने नहीं तो मार खाओगे तो मैंने लाइव लोकेशन भेजा और मेरे वो दास में एक फैन थे रूम फैन मेरे साथ कोई आया नहीं रूम फैन थे और रूम फैन को बोला और रूम फैन को तुरंत बुला और वो लाइव लोकेशन से मुझे ले गए नावेली एका फुलता तरणाट्याच्या मोन्नाक लागून सेरावली गांवचो लोक मोनान वयर सकल जालो थंयच्या अंडरपासाचे आनी गांवांक जोडपी रस्त्याचे काम सारखे जावंक ना म्हूण तांणी सोनवारा दीस वातीचे पुरसांव काडून निषेध मारलेलो अंडरपासाचे आनी गांवांक जोडपी रस्त्याचे काम सारखे जावंक ना ती ओडचून
खूप काळ जालो सरकारान जाग्यार घालूंक ना म्हूण गांवच्या लोकांक सरकारार निराशीपण उक्तायली. I got a call to go to the hospital. I prayed all the way along that it wasn't true. I prayed that he would be around. I don't know how this happened and I don't know how to explain it. The whole family is still in denial and we don't want it to be true. I wish it was just one big dream that I just am ready to wake up from, but it's not. He's not with us anymore. And it's a part of our life going ahead. And I do not wish for this to happen to anyone out there, whether it is a teenager, whether it is an adult, whether it is someone who is senior. I do not wish for these things to happen. I pray that these things may never happen. We have all gathered here today for that one specific reason, so that these things are avoided in the future. हे अवॉइड करूंक जातालें. आज आमगे भाव रायलन भायर पडलो. हेज्या मुखार आय होप देर आर नो मोर डेथ्स एट दीस जंक्शन. बट डू वी हॅव टू बी डू देर हॅव टू बी डेथ्स? कोण मोरो जायो बिकॉज ऑफ PWD's faulty designs, PWD not completing jobs on time, PWD not listening to even MLAs, not listening to locals. Why are we inviting this? I call upon the chief engineer, Bob Allen of the PWD. Since the PWD portfolio is with the chief minister, ताका व्हडलेस्ट टाइम गोडे मेळना दिसता म्हाका. But at least Allen, we request you to look into these things. These are things that have been addressed to your department several times. I am sure the locals have informed, the panchayat has informed, our office has been following up with your engineers when this road was being done. And this is the result. This death is the result of your department not listening to everyone. राज्यान 7 आनी 1 दीस पर्यंत नुस्तें मारूंक जुनाची पयली ताण कायद्यान बंद करचे पयलीं सरवारा दीस कुडबोनच्या JTC नुस्तें मारपाचो कितलोच बोटी धोक्याक लागलेल्यो पळोवंक मेळ्ळ्यो. नुस्त्याचे जेटीचेर नदर दवरूंक उंचल्या कोर्टान नेमलेले साश्टींतल्या मामलादाराचे अधिकारी JTC आसलेलो डिझेलाचो पंप सील करूंक वचपाचे आसात. The major fishing center in South Goa, the Katbona Fishing Jetty, officially dropped its anchors on Saturday in preparation for the fishing ban that will take effect on 1st June. Employees were unloading fishing nets into cars that were waiting to take them to the boat owners' homes or godowns. Worker migrants who work as crew members on fishing boats are preparing to return to their home states of Jharkhand and Odisha. Given the low fish catch compared to last year, owners of mechanized boats have deemed the fishing season to be dismal this year. आयतारा दीस सकाळी सियोली सातेरी देवलाशी सुक्या तोळा सयत जाळांक बरोच व्हडलो उजो पेटलो. देवलाचे वावुरपी सोबितीचे सांगणे प्रमाणे एका अनवळखी मनशाक मातसो उजो पेटयलोलो तो उपरांत रानान पेरवलो आनी थंयसरली झाडां आनी हेर सगळे निसंटन करीत केलो. म्हापशेचो उजो पालोवपी अधिकारी वेळार थंय पावले आनी तो उजो पालयलो. हांव हांगासर येयल्लो की सडनली म्हाका हांगासर फाटल्यान आमच्या देवस्थानाच्या फाटल्यान हांव उजो म्हाका दिसलो असो धुंवर येता म्हणून हांव पळोवंक गेलो जाल्यार हांगासर हे सगळे जो पेटता तो पयलो जो पळयना फुडें अशें दिसलें की वयर असो एक कोण तरी भायलो कोण मनीस येयला आनी तेणी उजो घातलेलो आसा. ताका आमी कळयलो सुद्दां ताका इवन आमी ताका सांगलें सुद्दां कळ्ळें तूं हें केलें काय तें म्हणलो तो आतां पालयता तो ताका इन्स्ट्रक्शन दिल्या उपरांत आमी तो पालोवंक लागला तो ताका सांगलो आमी. आनी हितून अशें आसा की हितून काजी हें तें सगळे खुबश्यो अश्यो झाडां आसा एनवायरमेंट जे करून एनवायरमेंटाक हे डॅमेजीस जाता. ताका लागून आमी अशें आसा की ताका परत आमी एकदां आनी एकट्या कोणाक सांगलें की कितें पालय म्हणून तें आनी तो आतां पालोवपाक तो गेल्लो आसा. तो अजून काय पालोवपाची कोण जाग घेयना हांगा. हे आमचे केन्ना जाणट्यांनी काजी लायल्यो ही भिन्ना आसली आनी कितें कितें कसली बरी बरी झाडां आसली सगळीं झाडां हेंच्यांनी उरपून कातरून उडयल्या. आनी तुमी पळोवंक शकतात पळय कसो उदो घातला पळय तो. हे आमचें पर्यावरण नश्ट करून उडोवपाची कामां केल्ली आहा बिल्डर कोण आहा पळय तेंच्यांनी.
सबंद एका तेंच्यांनी ह्या प्लॉटाक उलपयल्या हें सगळीं झाडां मारून उडयल्या आनी आमचें पर्यावरण आहा तें नश्ट करून उडयल्लें आहा. आमचे जाणट्यांनी हें सगळी लागवड केल्ली, हे काजी ही भिंडां ही सगळी जाणट्यांनी केली, पळय कशी मरून पडल्या ती. आमी संबंदीत हेचे कडेन खात्या कडेन आमी विनवणी करता की हेचेर कितें तरी एक्शन जावची म्हणून. आदलो मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकारान जतनाय घेवंक आपणायलेली तालिगांवची सरकारी शाळेची जतनाय घेनासतना आनी अधिकाऱ्यांनी तिका दोळे आड करून तशा तशीच इबाड जावंक सोडलेली. पावसा पयलींच तयारी कशी आयतारा दीस PWDचे अधिकारी ते शेताचे वयर कापोत घालून धामताणा दिसले. On Sunday, the PWD department took a charge in covering the government primary school located at Thalegaon with tarpaulin ahead of monsoons. This school was adopted by former Chief Minister late Manohar Parrikar in October 2017 and ever since no changes or renovation has been done. The school was left in a dilapidated condition. After 7 years, the authorities took the initiative to protect the school from rains. Sagun for Herald TV. सर्गीस रॉक फेर्नांदीस मेमोरियल 9 साइड फुटबॉल ट्रॉफीच्या शॉर्टाच्या खेळान कुर्तोरी अक्षय स्पोर्ट्स क्लबान युनायटेड क्लब उर्ची आड एका गोलान अस्ताक पॉइंट सोडले. हो खेळ आयतारा दीस कुर्तोरी सेंट एलेक्साचे इगोजीच्या मैदानात जालो. हो खेळ फोंडेगाल स्पोर्ट्स क्लबान घडोवन हाडलो. दोनूय पंगडान मोदें खेळाची उमेद दिसताली आनी दोनूय पंगड आपणाची खेळाची कला दाखोवंक बारीस वावुरले. खेळाची सुरवात एकताक दोनूय पंगडांक गोल मारूंक एकसारखे सोयीक आसले, पूण शेवटी अक्षय स्पोर्ट्स क्लबाच्या मायकल पायसान जैताचो गोल मारलो. आयच्या कोबरापुत्राक इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.